हाय हॅलो वेलकम स्वागत आसा तुमचं आयच्या माझ्या ह्या न्यू मिनी व्लॉगान। आयज साडी न्हेसपाचें कारण सांगतात तुमकां, बट ताज्या पयलीं गळ्यांतले कांकणां बीन सगळे घालून वयल्या वयर लायट मेकअप केले आनी घरांतलीं कामां करपाक घेतले। एका फंक्शनाक वचपाक 1 वर आसलें, तेका लागून म्हटलें बसून कितें करया। मागीर म्हटलें बाल्कनीन तुमकां साडी कशी न्हेसली आनी म्हाजो ब्लावज बॅक पॅटर्न कसो आसा तो दाखोवया। सो हांवें दिल्ली फाती बीन माळवली आनी तेच तुमकां हांव दाखयतां। मागीर हो 1 इयर कसो युटिलायज करपाचो बसून बसून सोफार चिंतलें की ना, देवारो खूब दीस जालो क्लीन करूंक ना, म्हणटा देवारो आयज क्लीन करपाक घेतलो। मागीर देवाऱ्यांतले जितले बीन फोटोज आसले ते सायडीन कडेक काडून दवरले आनी फर्स्ट डस्टींग केली। डस्टींग जाल्या उपरांत एका बावलान उदक घेवन तातूंत गोमुत्र घातलें आनी बरोसो कपडो घेवन बरे भशेन पुसून घेतलें, सो डॅट पयलीं गोमुत्र म्हटल्यार एक एंटीबायोटीक म्हणूंक शकता, ज्या कारणाक लागून किडे नाजाल्यार कोळीची घरां बीन असले कांयच धरिनासले, ताका लागून गोमुत्र इज द बेस्ट उपाय। सो हे भाशेन जितले बीन आहले न्हू फोटो फ्रेम देव बीन सगळे क्लीन करून घेतले। मागीर एका प्लेटीन घेतली हळद आनी पिजर, तातूंत घातलें गोमुत्र आनी इल्लेशें उदक, दोनी मिक्स कित्याक केलें, सो जितले बीन म्हाजे फोटोज आसता न्हू ताका हांव हे भाशेन हळद आनी पिजर लायता, सो डॅट जितले बीन फोटोज आसा तातूंत ताज्या भितर जितले बीन लक्ष्मी आसा, मागीर तेंचें वाहन आसा जावं नाजाल्यार तेंचे कितें पयशे एंड ऑल कितेंय आसा ताका हळद पिजर लावपाची। सो जे कितें आसलें न्हू ताका हांवें बरे भशेन डेकोरेट केलें। सो हे सगळें काम जातकूच जितले बीन फोटो आसा ते देवाऱ्यान बरे भशेन सेट करून घेतले। सो फर्स्ट दवरले लक्ष्मीचो फोटो, मागीर तेजे यंत्राचो, देन फॉलोड बाय साईबाबा। आतां खूब दिसाची इच्छा आसली की मुर्ती जी साईबाबाची आसा ती मिडल दवरपाची, सो ती इच्छा पूर्ण केली आनी छोटे छोटे जे म्हाजे फोटो फ्रेम आसले देवाचे तांकांय हळद पिजर लायली आनी तेय बरे भशेन सेट करून घेतली। आतां येता अन्नपूर्णा देवीचे, अन्नपूर्णा देवीकूय हळद पिजर लायली, हांकां बरें घासून घेतलेले। देन म्हाजो छोटोसो गोपाळ आसा ताकाय हांवें हळद पिजर लायली, फॉलोड बाय आमचो गणपती बाप्पा। सो हे तिनूय मुर्ती साईबाबाचे सारकेच फाटल्यान दवरली आनी ताज्या मागीर ही शिर्डींतल्यान हांवें साईबाबाची माळ हाडलेली जेन्ना हांव सेकंड टायम शिर्डीन गेल्लें, सो ती हांवें साईबाबाच्या मुर्तीनूच घातली। आनी हे पळयात, हे सगळे सेट जातकूच म्हाजे हात जे रंगलेले आसा न्हू ते म्हाका अशें दिसताले की मितीत घातलेल्या भशेन इतले ब्युटिफूल दिसताले। शेवट हे जातकूच सगळे मागीर लास्ट येता तो दिवो दाखोवपाचो वात दाखयली, देवा फुड्यान उजवात दाखयली, देवाची मनोभावे बरी पुजा करून घेतली आनी ह्या भशेन धूपूय घालपाचो आसलो। सो धूप घालपाक कळशी आसले बट धूप नासलो, सो घोवान हाडलेलो बेळगांवतल्यान। हो धूप जो आसा तो फक्त एकूच पेटयतकूच न्हू फूल आख्ख्या घरभरान धूपूच घातलेल्या भशेन दिसता, ताका लागून हो म्हटलें धूप आयज लावया। आनी देन फायनली हांवें देवारो क्लीन करून घेतलो आनी सायड बाय सायड सायडीन डायनींग टेबल आहलें ते बीन बरे भशेन क्लीन केलें। सो हाजो लॉंग व्हिडिओ हांवें यूट्यूबार अपलोड केल्लो आसा, नक्की पळयात आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका। ओके बाय।